कुंकळे मतदारसंघात डेव्हलपमेंट म्हणटा तो कांयच जावना. 4.5 वर्सां जालीं, आमी नवें कांयच पळयलें ना. सुरेश बाब, रिसेंटली आयकलां की तुमी ह्या वेळेक जे असेंब्ली इलेक्शन जाता ताका टिकेट तुमी कुंकळे मतदारसंघांतल्यान क्लेम केल्या म्हणून. हय, हांव क्लेम केला इन द सेन्स आमी गेल्लीं कितलींशींच वर्सां म्हणजे काम करत आसा, पक्षाचें काम करता आनी तशेंच म्हजो सोशल वर्कूय चालू आसा. म्हणजे तुमकां सगळ्यो तरेचो म्हणजे जी लोकांक गरज आसता किंवा जी फॅसिलिटीज हांव म्हजी म्हाका म्हज्यान जाता तशी हांव फॅसिलिटी कशी लोकांक मेरेन पावोवपाक शकता तसो हांव सगळ्यो फॅसिलिटीज लोकां मेरेन पावयता. सो कशें आहा, लोकूच म्हणटा की खूब जाण विचारता की तूं आतां करता ह्या खेपे तुगेलें जातलें मरे काय म्हणून. हांव म्हणटा कशें आसा, आमी कार्य करीत रावपाचें, पयलींच्यान कार्य करीत आसा आनी पक्षाचें भारतीय जनता पार्टीचें आमी बरे तरेन कार्य करून लोकां मेरेन वता. सो पार्टी ठरयतली की जो कोण बरें काम करता आनी जाका विनेबिलिटी आसा, कित्याक सर्वे जातलो आनी म्हाका दिसता सर्वे चालूय आसतलो आतां, आनी सर्वेन जो कोण कॅन्डिडेट ठरतलो ताका भारतीय जनता पार्टी तिकेट दितली. सो म्हजें काम चालूच आसतलें. आतां सर्वेचेर सगळें आदारीत आनी सर्वे जेन्ना फायनल जातलो तेन्ना पक्ष कोण कॅन्डिडेट कुंकळे मतदारसंघात हें पक्ष सांगतलो. अशें आयकूं येता की तुमचे बरोबर आजुनूय काही इच्छूक आसात जे उमेदवारी खातीर इच्छूक आसा म्हणून. तर पक्ष तुमचे उमेदवारी हें करतलो असो दिसता तुमकां? हेंच म्हणटा न्ही हांव, कित्याक उमेदवारी खूब जाण इच्छूक आसा आनी आसतले बी, कित्याक भारतीय जनता पार्टी म्हणटा ती येदी व्हडली पार्टी, ही जगांतली सगळ्यांच्यान व्हडली पॉलिटिकल पार्टी आनी भारतीय जनता पार्टीचे मॅक्सिमम मेंबर आसा ते भारतीय जनता पार्टीचे, आनी भारतीय जनता पार्टीचें सरकार जें केंद्रान आसा आनी आमचें गोंय राज्यानूय आसा जें डबल इंजीन सरकार, तें जें बरे भशेन चलता. तुमी येदो व्हडलो डेव्हलपमेंट गोंयांत जाता तो पयलाच आसतलो. आनी त्या खातीर कितें आसा, प्रत्येक जाणाक दिसता की भारतीय जनता पार्टीन आपल्याक तिकेट दिवची मतदारसंघान. आनी कित्याक हो एक पक्ष, बाकीचे पक्ष आहा, बाकी पक्षांनी कोणाक इंट्रस्ट ना तिकेट बिकेट मागपाक. बाकी पक्षांनी ते म्हाका दिसता आतां थोड्या दिसांनी आपोवपाक लागतले, या रे आमगेली घे तिकेट म्हणून हे इच्छूकूय भारतीय जनता पार्टीची तिकेट घेवपाक वाडटा. आनी ह्या डेमोक्रेसीन सगळ्यांक रायट आसा न्ही, ऑल ओव्हर इंडिया खंय वचून तुज्यान इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपा जाता. खंय तरी आमी पळयलां की कुंकळे मतदारसंघान एक मुवमेंट असो जाता की जो आमदार जातलो फुडलो तो कुंकळेचोच आसपाक जाय म्हणून. हें कशें पळयता तुमी? एक्चुली लोक अशें म्हणटात आतां की पयलींच्यान म्हणत आशिल्ले की आतां ह्या टायमार तरी कुंकळे मतदारसंघान रावपी, कुंकळे मतदारसंघाचोच वोटर तोच आमकां आमदार म्हणून ह्या खेपे जाय. कारण ते म्हणटात नाल्यार भायलो आमदार येतकीर मागीर तांकां आमी सोदपा वचचें पडटा, ते खंय आसा कितें मागीर कांयच कळना. आनी आमदारा पर्यंत पावपाक मतदारांक खूब डिफिकल्ट जाता. सो तांकां कितें जाता, आतां स्वाभिमानी कुंकळकार, ज्या कुंकळकारांक ते लोकल म्हणजे कुंकळचोच मनीस फुडलो आमदार जावचो अशें सगळे कुंकळकार म्हणटा. एकंदरीत आतां हो जो टर्म आसा पळय न्ही, 4.5 जवळ जवळ आतां 5 वर्सां सोंपपाक येयला, हो कसो पळयता तुमी? कुंकळे मतदारसंघान कितें विकास कामां जाल्या, खंय कितें कितें जालां नेमकें? पळय कशें आहा, म्हणजे सांगपाक म्हळ्यार तुमकां हांवूच न्ही, कुंकळे मतदारसंघाचे चडशे नागरीक, चडशे आमचे वोटर, आमचे लोक सांगतले. आनी तुमी मिडिया भाव जे प्रेस तुमी पळयलां की कुंकळे मतदारसंघान डेव्हलपमेंट जाला काय ना. तो कुंकळे मतदारसंघ म्हजे कोतान आसा तसोच आसा. कुंकळे मतदारसंघान डेव्हलपमेंट म्हणटा तो कांयच जावना. हांव कितें म्हणटा, तुमी बरो सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट करात, लोकांक विचारून करात, तसले सुद्दां ना. म्हणजे आज आमी 4.5 वर्सां जालीं, आमी नवें कांयच पळयलें ना मतदारसंघान. नवें बाबा कितें एक प्रोजेक्ट आयला जावं नवो, कित्याक NIT म्हणटा ती सगळी राजनभाई टायमार फावंडेशन स्टोन घाल्लो. आमचे आदले मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार
ज्या वेळार ते आशिल्ले तेन्ना मागीर कोविडा टायमारूच ते कोवीड जावन की तांणी तो फावंडेशन स्टोन घाल्लो आनी असो हो डेव्हलपमेंट जो पयलीं जे फावंडेशन स्टोन बीन घालून सगळें ताजी तयारी केल्ली आनी बांदपाक लायली तें मागीर ह्या 3.5-4 वर्सांक तें कंप्लीट जालें. सो नवो असो कांय अजून कांय कंप्लीट जाल्लें कांय दिसना. कुंकळेचो आमदार आहा तो म्हणटा की जे कितें कुंकळे मतदारसंघात जे डेव्हलपमेंट जाल्ले ते तांचे जे वडील आशिल्ले त्या टायमाक जाल्लो आनी आतां जाता अशें तेंचें म्हणणें आसा. सो हें कशें पळयता तुमी? ना पळय कितें आहा, लोकांनी पळयलां बेश्टेच हांवें सांगलें किंवा आमदारान सांगलें अशें म्हूण जायना. हें लोकांनी सांगूंक जाय. हें हो डेव्हलपमेंट केन्ना जालो केन्ना जावना आनी कितें जालें फाटले खेपे कितें जाल्लें मागीर BJP आमदार येतकीर कितें जालें हें सगळें लोकांनी पळयलां न्ही. तें आमी उलोवन कांय ताका हें दिवपाची गरज ना. लोक जाणा कितें डेव्हलपमेंट जाला आनी कितें जावना तो. Raksha Bandhan is here, and the search for the perfect Rakhi ends now. Visit Sri Bhavani Traders in Margaon, Goa. We have the biggest variety of Rakhis, from traditional threads to fancy designs, for every brother and sister. Why pay more? Get the best wholesale rates in town. Celebrate this bond of love with the best Rakhis in Goa. Find us opposite Jamia Masjid, Shop P3B4, Malbhat Height. Call now 9860160549. Sri Bhavani Traders. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.